काल आज आणि फाल्यां पावर्ड बाय फादर मुल्ला हॉस्पिटल कंकनाडी मंगळूरू सपोर्टेड बाय जेरोसा कंपनी वी टेक इलेक्ट्रिकल अँड लाइटिंग्स मंगळूरू रेक्सिन सेंटर मंगळूरू मानस वॉटर पार्क पिळिकुಳ अँड MCC बँक. काल आज आणि फाल्यां दायजी वर्ल्ड वीक्षकांच्या सर्व वीक्षकांक मोगासो स्वागत. काल आज आणि फाल्यां हे कार्य हर एका सोमारा आम्ही हांगासर प्रसार करता आणि हर एका कार्यक्रमांत विविध रितीचे विषय आम्ही हांगासर प्रस्तुत करता आणि हे विविध रितीचे विषय प्रस्तुत करूंक त्या विशयांत उलोवंक आमकां जायते मानेस्त मानाय हांगासर येवचे असतात. आणि ह्या दिसा ह्या सोमारा आयच्या कार्यक्रमांत तुमकां सर्वांक कळीत आसा आमचे सर्वांचे मोगाचे फादर स्टीफन पेरेरा कार्मेल गुडो बिकनकाटे नामान बाळक जेजूचे पुणशेत हाचे निर्देशक जावन आसात ते आसात आणि फादर डीप फर्नांडीस आसात हांगाचेच ह्या कॉवेंताचे ते थंयसर येजाक जावन आसात. आणि हे विगार हे पाद्र्याबू हांगासर आयल्यात म्हणटा आसतना तुमकां कळीत आसा पुरो कित्याक म्हळ्यार जानेवारीचो म्हयनो आणि तासोय पयलो दुसरो हप्तो म्हणटा आसतना ते बिकनकाट्याची वार्षिक महापरब बाळक जेजूच्या पुणशेताची वार्षिक महापरब ह्या परबे विशयांत आमच्या वीक्षकां लागीं संक्षिप्त आणि सूक्त माहिती दिवंक ते हांगासर आयले आसात. फादर ह्या कामा खातीर ह्या वावरा खातीर ह्या मिसावा खातीर हांगासर पावल्या तुमकां दोगांयकी स्वागत मागता. खुशी जाता कित्याक म्हळ्यार तुमी आतांच आज संजेर मीस आसले आणि मीस जावन त्या राटवाळ्यामध्ये काय म्हणटात दरोडन म्हळ्यार हांगासर येवन पावल्यात कित्याक म्हळ्यार उद्देशीत तसो आमच्या लोकांक आमच्या वीक्षकांक ह्या पुणशेताच्या परबे विशीं बरी एक माहिती दिजे म्हणल्या विशीं. आता परब परवा जानेवारीच्या 14 आणि 15 तारीख वार्षिक महापरब पूण हाचे नव्यान स्टार्ट जाला आणि एक संप्रदाय आसता कार्मेल गुड्याचे नव्यान स्टार्ट जावचे एक जबरदस्त आणि एक संभ्रमीक वजाच्या पुरुषा मारिफात त्या पुरुषा उपरांत थंयसर ध्वजारोहण जाता आसता ताच्या उपरांत फस्ताची नव्यान चलतात. आता वजाचो पुरुषाव आमकां सर्वांक खबर आसा आमच्या पत्र माध्यमांनी आयिल्लें आसा पूण तुमच्या तोंडांतल्यान आमकां आयकूंक जाय. फादर स्टीफन वजाचो पुरुषाव कसो जालो सांगा आमकां. आज तुवें म्हणलें बरी नोवेनाचो पयलो दीस आनी हर एका दिसा 9 मिसां आसात. सो आज 9 मिसां आसलीं ताचे उपरांत तुवें सांगलें बरी दरवडून म्हणलें बरी आमी हांगासर पावल्या खुशीच. आनी वजाचो पुरुषाव परच्या सोनवारा दिसा आमी मांडून हाडलो. सडताव जावन नोवेनाच्या आदल्या दिसा आमी तो मांडून हाडिजे आसलो पूण कालच्या दिसा आमच्या DSCचो एवकरिस्तीक पुरुषाव आसलो आनी आमकां सगळ्यांक थंयसर भाग घेवंक आसलें आनी त्या देखून आमी तो एक दिसा पयलें दवरलो. सोनवाराच्या दिसा वजाचो पुरुषाव आमी खाण गेलो. हो वजाचो पुरुषाव म्हणच्या की आमी सांगूंक आशेता बाळका जेजूक एक परगट मान. कितें म्हळ्यार बाळूक जेजूच्या पुणशेतांत वजाच्या पुरुषावाक मात्र वजी येवची न्ही. नोवेन सुरू जाल्ल्या तावन फेस्ता म्हणसर बाळूक जेजूची इमाज आमी पुणशेताच्या भायर दवरता आनी थंयसरान लोक दवरता आनी फेस्ता उपरांत जर इमाज थंय उरली जाल्यार थंय आनीक वजी येवन पडतात. सो आमकां वजाचो पुरुषाव केवल वजी एकठांय करूंक न्हय बगार बाळका जेजूक एक पब्लीक मान करूंक. कितें म्हळ्यार हांगासर येवच्या भक्तिकांचे भक्त कशें आसता की म्हळ्यार चर्च श्रायनाच्या कंपाउंडा भितर आसता आनी घरांत जावं ग्रोट्टो उबारचे मुखांतर्गी वा नोवेन मागचे मुखांतर्गी आसता पूण हो एक पुरुषाव आमकां जेजूक परगट रितीन अक्रिस्तांवां मुखार एक मान करूंक. आमी ह्या दिशेन पुलीस स्टेशनाक गेल्ले आसा परमिशन घेवंक आनी तेन्ना थंयसर 2 पुलीस स्टेशन आमकां एक कंगनाडी एक पुलीस स्टेशन आमचे पुणशेताचें वयलें कंपाउंड वयलें कंकनाडी पुलीस स्टेशनाक येता आनी आमी पुरुषावर येवची वाट काद्री पुलीस स्टेशनाक येता. सो 2 स्टेशनाक गेल्ल्या वेळार दोगांय इन्स्पेक्टर तावन आयकूंक मेळ्ळें हेंच की ಅವರು डिसेंट भक्तादिಗಳು. सो आमच्या पुरुषांक तांकां येता आसतना कसलेंच वांदे जायनात. सो तांणी थंयसर आसल्यार जालें ड्रेस घालून. सो आमी व्यवस्थीत रितीन मांडून हाडटा. त्या देखून तो म्हणटालो ನೀವೆಲ್ಲ डिसेंट ಭಕ್ತಾದಿಗಳು ಸೊ ನಮಗೇನು ತಲೆಬಿಸಿ ಇಲ್ಲ ನಾವು ಬಂದು ಅಲ್ಲಿ ನಿಂತ್ಕೊಂಡ್ರೆ ಆಯಿತು म्हणून. सो तें पळय आमची शिस्त कशें ह्या क्रिस्तांव भावंडांक एक सुवार्थ प्रसाराची वाट जाता की म्हणून. आनी आमी पुरुषांवार बाळूक जेजूक घेवन येता आसतना आमचे आनी तो सोनवाराचो दीस मार्केटीचो दीस आनी ह्या दिसा थंयसर ह्या हप्त्यान कितें आसलें की तें एक यक्षगानाय आसलें. सो म्हणटना मस्त ट्रॅफिक लोक आसलो आनी आमचे हे अक्रिस्तांव भाव हेणे तेणे सोलोनेचे
रावोन बँड असो शोब्द आयकून आनी ह्यो इमाजी पुरुशांवर हाडचें पळोवन वांडो काडून नमस्कार करचें आमकां पळोवंक मेळना. म्हळ्यार कशें हो पुरुशांव आनी आमची शिस्ती त्या मुखांतर आमी जेजूक परगट मान करूंक आनी तांणी जेजूक मान करूंक एक अवकाश जालो. त्या देखून आमी सांगूंक अशें येता की वजनचो पुरुशांव म्हणचे की एक परगट मान वय. सो वजनचो पुरुशांव आमी कोर्डेल फिरगेचे जावन काडलो आनी एका वरान आमी तो पुणशेताक पावल्ल्या उपरांत आमी एक 6 बाळवे म्हणलें एक कार्यक्रम मांडून हाडले आनी हातून हिंदू धर्माचे, क्रिस्तांव धर्माचे सांगतच मुस्लीम धर्माचे प्रतिनिधी आसले आनी तांणी आमच्या कोडयाळ शारांत ह्या 6 बाळवेची कितली गरज आसा सांगतच शिक्षण आमचें कशें ह्या 6 बाळवेक पूरक जाता, तशेंच धर्मी कशें एकामेकाक ते 6 बाळवे ते एक भाऊ बांदवपणाचें स्पिरीट आसूंक जाय म्हणचे विशयी तांणी संदेश दिल्ले आसा. आनी आखरेक आमच्या सेंट एलोशियस डीम्ड टू बी युनिवर्सिटी हांगाचे वायस चान्सलर मन दोतोर प्रवीण मार्टीस आसले आनी तांणी बावटो आशिर्वादीत करून मागीर आमी तो वयर उबारलो आनी अशें अधिकृत रितीन ह्या 11 दिसाच्या फेस्ताच्या संभ्रमाक एक चालन दिल्लें. वय आतां 11 दिसांक तुमी एक बरी एक चालन दिलें आनी हेर एका वर्सा हें चलतें आसा अशें. आतां 11 दीस म्हणटा न्हू, आतां 11 दिसांनी कितें सकट आसता, हे 11 दीस कसलें भक्तीपण आटपता आनी ह्या टोटल 11 दिसाची कार्यवळ कितें म्हण सांगलें तर आमच्या विक्षकांक चड बरें आसलें. हय, 11 दिसांचो संभ्रम ह्या वजनचो पुरुशांव वा परगट मान सेरसिलें जाल्यार 12 दीस जातात. सो 12 दिसांनी वा 11 दिसांनी आमी सांगचें जाल्यार नोवेनाचे 9 दीस, नोवेनाच्या 9 दिसांनी 9 मीस आसात. हर एका दिसा 9 मीस आसात. सकाळीं 6 वरार नोवेनाचे पयले मीस जाल्यार 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार. ही सकट सकाळींची मिसां 1.5 घंट्याच्या गॅपार चलतात आनी कोंकणी भाशेंत आसात. आनी 1.5 वरांचे मीस जाल्या उपरांत सुमार 11:30 तावन 12:30 पर्यंत 1 वराचें आराधन आसा. आमी कितें केलां म्हळ्यार हर एका दिसा एक तेसावां पासून तो दीस नमी आसलेलो आसा. आतां फॉर एग्जाम्पल आयच्या दिसा आमी परगांवांत वावर करतल्या तशेंच परगांवांत शिकतल्या हांचे पासून भेटयलेले आसा. कित्याक जायतो आमचो लोक वावर करते आसा तशेंच शिकपा खातीर भायर गेल्लो आसा. सो तांचे पासून आमी मागणी भेटयल्ली. सो तशेंच 9 इरादे आसात. त्या 9 इराद्या पासून त्या दिसाच्या आराधनांत आमी मागता तशेंच नोवेना वेळार. आनी सांजेर 4 वरार मलयाळम भाशेंत, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:45 वरार कन्नड भाशेंत मीस आसा. सांजेचे 6 वरांचे मीस जाल्या उपरांत सुमार 7:15 तावन 7:45 सुमार अर्दो घंटो आमी बाळूक जेजूची इमाज घेवन पुणशेताच्या वाठारांत एक पुरशांव काडटा. सो ह्या पुरशांव वेळार बाळूक जेजूच्या बाळपणाचे मिस्तेर नियाळता आनी ह्या एका भक्तीपणाक 1 वराच्या मिसाक लोक आयिल्लो कोणीय फाटी वचनासतना त्या पुरशांवान भाग घेता आनी हाचे तावन आनीकी चड भक्तीपण आनी बेसांव जोडटा. आनी फेस्ताचे कार्यावळ कशें आसता त्या दीस परब आसा पळय 14th आनी 15th कितले मीस आसात आनी कोण सर ते बिस्पू येतात ताची एक झलक दिल्ली तर बरी आसा. हय, आयच्या दिसा आमकां बरेली दिएसीसचे गवळी बाब आसले अदीक मन दोतोर इग्नेशियस डिसोजा. ते एक आमकां एक बेसांवच म्हण येता. नोवेनाचे पयले दीस बिसायबांच्या मुखेलपणा मुखांत सुरू जावचें. फेस्ता दिसा आमकां 2 घंट्याच्या गॅपार मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार जानेवारीच्या 14 तारखेर आमी फेस्ताचो पयलो दीस आचरण करता. सो पयले मीस कोंकणींत आसा, दुसरे मीस 8 वरार इंग्लीश भाशेंत आसा आनी तिसरे मीस 10 वरार तें चलता. आनी ह्या मिसाक आमच्या दिएसीसचे निवृत्त गवळी बाप अदीक मन अदीक दोतोर लुईस पॉल्सोजो मिसाचे प्रधान याजक जावन आसतले आनी ते मीस सकड प्रायवंतां आनी मालगड्यां पासून तशेंच पिडेस्तां पासून भेटोवचें जावन आसा. आनी त्या उपरांत 1 वराचें मीस कन्नड भाशेंत आसा आनी सांजेचें फेस्ताचें आनी एक मीस 6 वरार चलता. आनी ह्या मिसाचे प्रधान याजक जावन उडपी दिएसीसचे अदीक मन अदीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो आमचे संगी आसतले उडपीचे गवळी बाब. जानेवारी 15 तारीख फेस्ताचो दुसरो दीस आनी त्या दिसा सकाळीं 6 वरार आनी 8 वरार कोंकणींत मिसाचे बलिदान आसात. आनी उपरांत 10 वरांच्या मिसाच्या बलिदानाक कारवार दिएसीसचे गवळी बाप
अदीक मनदीक दोतोर डुमिंग डायस आमचे संगी आसतले आनी तो दीस मकर संक्रांती गव्हर्मेंट रजेचो दीस अशें आसता आमी भुरग्यां खातीर हो दीस नमयरला आनी त्या भुरग्यांच्या मिसाक प्रत्येक जावन बेंदूर फिरगजे जावन थंयसर एक भुरग्यांचें ब्रास बँड आसा सो ही भुरगीं सकट थंयसर येतात आनी पुरुशवांक गवळी बापांक तशेंच याजकांक आल्तारेक ते बँडा मुखांतर आपोवन हाडटाले भुरग्यांचे मीस म्हणटाना हे एक एडेड एट्रॅक्शन म्हण येता सो ताचे उपरांत एका वरार मलयाळम भाशेंत मीस आसा आनी अकरेचे सोंपणेचे मीस सांजेर 6 वरार जानेवारीच्या 15 तारखेर आमच्या DSSचे विगार जराल मनदीक मोन्सिंजोर मॅक्सिम नोराना ते भेटयतात ताचे उपरांत सुमार 7:15 आमी सक्कड येवकरिस्तीक पुरुशां वासा करता कोवेंताच्या पुनशेताच्या एका गेटींतल्यान भायर येवन मेन मुखेल मार्गाक येवन पुनशेताच्या मुखेल द्वारांतावन वयर येवन आमी थंयसर सक्रामेंताचे बेसांव दिता आनी हाका फाटल्या वर्सांनी आमी पळयले बरी कोणून सेकलो फाटी वचनासतना ह्या पुरुशेवांत भाग घेता आमी वाती हातान धरून पुरुशेवांत भाग घेता आनी ताचे उपरांत अकरेक बावटो देंवोवन त्या वर्साची समाप्ती वय भोव सविस्तार रितीन तुमी फेस्ता विशयंत आनी महापर्वे विशयंत आमच्या विक्षकांक हांगासर माहिती दिल्ली आनी आमच्या लोकांनी ती बरी करून काय म्हणटात खंयचो म्हणून दवरल्या म्हण हांव चिंतता फादर दीप तुमकां आतां विचारचें जाल्यार हर एका वर्सा वार्षिक महापर्व जाता आसतना तुमी तुमच्या परबेक एक संदेश म्हूण आसता आनी त्या संदेशाच्या वयर तुमी सगळीं मिसां थंयसर आमची मागणी शर्मां गुंचे आसतात आनी सगळीं तुमची कार्यावळ त्या एका संदेशा वयर आसता आनी ह्या वर्सा तुमी आपेला कार्मेलाक शेलियेच्या लग्न उत्सवाक म्हणलो एक संदेश विंचुल्लो आसा ह्या संदेशा फाटलो उद्देश कितें आनी हाका एक फाटतल म्हूण आसता कितें म्हूण सांगूंक शकतात ओके आमकां सदावत लोक बळका जेजूच्या पदऱ्या पूण आपयतात निजाय की आमी कार्मेलीत इंग्लिशान आमकां OCD म्हणून शॉर्ट फॉर्मार ऑर्डर ऑफ डिस्काल्स्ड कार्मेलाइट्स आतां आमच्या कार्मेलीत वोर्दींत सुदारक हाडुल्लो एक वर्तो एक सांत आसा ताच्या विशयांत 7,000 जाणांक कळीत ना कित्याक म्हळ्यार तो व्हडले काले कुमोक मागोवन दिवंचो तसलो सांत न्हय म्हणून चिंतात कित्याक ताच्या जिवितांत ताणें देवातान व्हडलें आशिल्लें ना बदलाक देवाक हांवें कितें दिवयेत म्हणून चिंतून त्या पावंड्यार आसलो एक व्हडलो सांत कुर्साचो सांजो म्हणून ताचें नांव सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस 16व्या शतमानांत स्पेनांत जियेल्लो एक व्हडलो सांत आमच्या कार्मेलीत वर्दींत नवीकरण हाडुल्लो हो सांत हाका सांत म्हण परगटन 300 वर्सां जातात 300 वर्सां जुबले 1726 ताका सांत म्हण परगटलो तशें 300 वर्सांचो जुबल्यो तशेंच ताका इगर्ज मतेचो दोतोर म्हळ्यार ताची शिकवण परफेक्ट ताची शिकवण हर एका आत्म्याक फायद्याची म्हणून इगर्ज मतेन थोड्या सांतांक उखलून धरचे तांच्या शिकवणेक आनी तांचे पैकी हो एक वर्तो सांत कुसव सांत म्हणून ताका इगर्ज मतेचो दोतोर म्हणून परगट करून डॉक्टर ऑफ द चर्च परगट करून 100 वर्सां जातात 1926 ताका हो बिरुद दिल्लो तशें ही दोनी सतां हे संभ्रम आमी मोतीन दवरलो ह्या वर्सा ताचे शिकवण जाता तितल्या लोकांक ते पावचे म्हणल्या उद्देशान हो गुंतुल्लो आसा संदेश कितें आसा आपयलां कार्मेलाक शेळयेच्या लग्न उत्सवाक कित्याक कुर्साच्या सांजोवांचे शिकवण्यांत एकच ध्येय तो ध्येय कितें म्हळ्यार देवा लागीं एकवट युनियन विथ गॉड दुसरें कांय ताचें कॉन्सन्ट्रेशन ना म्हजें आपोवणें आमच्या हर एका क्रिस्तांवाचें आपोवणें देवातान कालें हें घेवचें तें घेवचें तें जाय पूण तेंत घेवचें एक बरें काम मेळचें एक बरें सर्टिफिकेट तेंत न्ही पूण निमाण फायनल उद्देश द मोस्ट इम्पॉर्टंट उद्देश देवा लागीं एक जावचें तें एक जावचें कशें ह्या मनशाक आमी अस्कत मनशी आमचें थंय जायतें उणेपण आसा कितें बरें करीचें तें सगळें तें बरें करून शिकयता त्या मुखल्या ह्या 9 दिसांनी ह्या 8 दिसांनी आनी फेस्ताचो कुर्सो सगळें स्टेप बाय स्टेप कुर्साच्या सांजोवान कितें शिकयलां कशें देवा लागीं वसियत देवा लागीं वताना कितें पळय अडकळी येता त्यो अडकळी कशें फुड करचें देव कितें करता आमी एक प्रयत्न करतना देव कितें करता ह्यो सगळ्यो संगती आटापून ह्या वर्साचो
संदेश आमी गुंतलेलो आसा. भोव बरें असलो एक संदेश हांव चिंता मेळचो आनी अप्रूप आनी ह्या वर्सा थंयसर येवच्या भक्तिकाक ह्या संदेशाद्वारे जायते शिकोवंक मेळटलें, पयस सभे विशयी जायते जाणा जावंक शकतले ते, आनी त्याच प्रमाणे तुमी सांगले बरीच अल्टिमेट देवा लागीं एक जावं त्या विशीं एक विशेष प्रेरण मेळटलें म्हूण हांव चिंता. आनी अशें त्या प्रेरण मेळचे खातीर लोक भिकाना कट्टे त्या परिसराक पावता आसतना सडवत आमी थंयसर भिकाना कट्टे वता आसतना ते परिसर आसा भिकाना कट्टेचें बाळक जेजूच्या त्या पुणशेताचें परिसर आसा पळय तें ध्यानाक मागण्याक योग्य जाल्लें आनी सडवत लोकांनी सडवत इगर्जे भितर वचून कितले मागणे करतात की ताच्या दोड्या वांट्यान इगर्जेच्या भायर रावण गी ते रुखा मुळांत रावण गी ती वाऱ्याच्या सुवात्यार रावण गी ज्ञानार मग्न जावचें आसता. हे परिसर म्हणलें चिंतापू हें कशें आयलें? बाळूक जेजूचे पुणशेत तुवें सांगले प्रमाणे थंयसर आवाज ना आनी जे कोण थंयसर वयर गुडो सोडून येता थंय इल्लीशी त्रास भोगता कित्याक म्हळ्यार इल्लो गुडो, पूण थंय वयर पावलेंत तकलेक पावलेंत एका रितीचें शांत वातावरण ते सकड पुरासाण तांकां विसरोवंक कारण जाता. आनी जायत्यांनी अशें सांगलें आसा फादर हांगा मागोवंक बरें जाता, हांगा येवंक बरें जाता, आनी जायत्यांनी तांच्या सोशल मिडियार जाल्यार माय फेवरेट चर्च, माय फेवरेट प्लेस अशें थोड्यांनी कॅप्शन दिवन उपरांत विडियोज फोटोज पोस्ट करचे आसता. आनी थंयसर आमचे आराधनाचे चापल आसा थंयसर जायतो लोक येवन थंयसर अशें मागणें करता, इगर्जे भितर मागणें करता. आनी तुवें सांगलें बरें तेणें रुखामणांनी आमी बांग गेल्ले आसात आनी थंयसर बसून तांचे इतल्याक मागणें करचें आसा आनी अशें सगळें वातावरणच थंयसर मागण्याक आपोवणी दिता. आनी आमी जाल्यार आमच्या देवस्तुतेन जावं दी ह्या एका मौनपणाक चड म्हत्व दिता. आतां पळय आमचे मिसाचे बलिदान घेतलें जाल्यार थंयसर एक्चुअली मिसाच्या त्या एका रुलींत अशें सांगलां की कुमगार घेतलेले उपरांत तो वेळ मौनपणान करचो, कित्याक काळजांत आमच्या जेजू आयला. मिसाच्या सुरवेर जावन आमी घेतलें जाल्यार आखेर म्हणसर तें एक ना एक एक्टिविटीज जावं पुरो उबें रावचें, बसचें, कंतरां म्हणचें, तें शर्मा आयकोवचें, कुमगार घेवंक वयचें, अशें फूल एक्टिविटी तें एक वर आमी मिसाचें म्हण घेतलें जाल्यार पूण थंयसर आमकां मौनपणान मागोवंक वेळच ना न्ही एक्चुअली तो वेळ मौनपणान, पूण थंयसर कुमगारा उपरांतलें गीत आसता. त्या देखून आमी बाळका जेजूच्या पुणशेतांत कितें करता म्हळ्यार कुमगार घेतना जावं दी, कुमगार घेतिल्ले उपरांत जावं दी, खंयचेंच कंतार म्हणना. इवन मिसा वेळार जाल्यार लोकांक मौनपणान मागोवंक एक अवकाश करून दिता. हांव चिंता तें थंयसर लोकांक चड आनी चड आवडटा. लोकांनी जायत्या पोटी पळोवचें आसता ती लोकांनी घंटे घातल्यान ती येवन बसचें आनी ध्यानांत मग्न जावन आसचें आनी तें अशें न्ही की पंगड जावन न्ही या एकचूरपण न्ही कितल्या प्रमाणे तांकां साथ जाता त्या रितीन ती तांचे मागणे भेटयते आसतात. आनी अशें येवचे जायते तरणाटे आतां आमी सांगूंक पुरो काम नातलीं वा रिटायर्ड जाल्लीं अशें येवन मागणें करून बसतात म्हणून, पूण तांच्या सडीत मापान तरणाट्यान येवन अशें मागणें करचें पळयतना निजा की तांचे थंय ते एका मौनपणाच्या मागण्याक कितली उर्बा आसा तें दरदर म्हण दिसता. हांवें जायते म्हज्या इश्टांक तांणी सांगचें आयकलां कामा मदें हांगा मंगळूर सिटी भितर आसचें कामा मदें ब्रेकी वेळार दनपरां जेवणा वेळार आनी सकाळीं जेता एक च्या एक अर्द घंटा टायमार या संजे तोरपेटी काम विग्गी जाल्यार शिता तांणी एक भिकार कट्टे वेचें आसता. एक परिसर आसा पळय इतलें तांकां वडटा गे ह्या परिसरांत तांकां इतलें गे अरावंड धरलां गे ध्यानाक परफेक्ट म्हणलो एक जागो तांच्या मतीन तें चिंताप थंयसर उदेलां. तुमकां शाबासकी म्हळ्यार असलें एक वातावरण क्रिएट केल्ल्या खातीर ते म्हळ्यार हें असलें वातावरण आसल्यार मात्र मतीची समाधान मतीची सवकोसा ती जोडूंक इजी जावन जोडूंक साथ जाता. तुमकां परत एक फावटी अभिनंदन पाठयता आसतना भिकरना कट्ट्यांत जायतीं फेस्तां जाता आसात. आतां वार्षिक परब एक तें वार्षिक रितीन जावची एक परब, ताच्या भायर क्रिस्मस आनी आमचे इस्टर हेर एका सुवातांनी जाता आसतात. भिकरना कट्ट्यांत म्हूण जावची थोडी फेस्तां आसात. फेस्तां सगळ्यांक जातात न्ही फेस्तां, पूण ह्या फेस्तांक भिकरना कट्ट्यांत एक प्रमुख स्थान आसता आनी ह्या फेस्ता दिस लोक सगळो लोक ह्या जाग्याक येता आनी थंयसर मिसां भेटयता मागणी भेटयता. ह्या फेस्ता विशीं थोडी झलक दिवची तर. वय तुवें म्हणलें बरें वार्षिक फेस्त वर्सान जावचें एक घडीत ताचे भायरय जायती कार्यक्रम आसात ते आनी ताका जायते कडचो लोक येवचो आसता. प्रत्येक जावन क्रिस्मसा उपरांत जावचें बाळकांचें फेस्त. सो हे पुणशेत बाळूक जेजूक समर्पिल्लें आसता. बाळकांचें फेस्त एक ल्हाना भुरग्यांक चड मोगाचें
ॲक्च्युली थंयसर कितें घडलें म्हळ्यार जेजू जल्मल्या वेळार ताचो जीव काडचे खातीर हेरोद्रायान सर्व ल्हान भुरग्यांचो जीव काडलो आनी हें बाळकांचें फेस्त आमी संभ्रमतना हांगा बाळूक जेजूच्या पुणशेतांत ल्हान भुरग्यांक स्पेशली बाळशांक आनी ल्हान ल्हान भुरग्यांक आवय बापूय तांच्या भुरग्यांक थंयसर हाडटात. थंयसर आराधन आसा, 1 घंट्याचें आराधन आमी करता आनी ताचे उपरांत मिसाचें विशेश बलिदान आसा आनी थंयसर भुरग्यांक तेलावणी आसा आनी अशें भुरग्यांक जेजू थंय हाडच्याक एक वाट ह्या बाळकाच्या फेस्ता मुखांतर आमी करता. सो ताचे सांगता आनी एक विशेश घडीत पुणशेतांत जावचें म्हळ्यार ओएसीस म्हळ्यार एक झर मरुभुमींत खंयसर उदकाची झर मेळटा, उदक नातल्या सुवातेर खंयसर उदकाची झर मेळटा, थंयसर ताका ओएसीस म्हणटा आमी आनी ह्याच नांवा खाल आमी ओएसीस म्हणली रेतीर म्हणून हाडटा. हर एका वर्सा ओएसीस आनी हाकाय आमी सडावत जावन ऑक्टोबर म्हयन्यांत ती दवरता रजेचे दीस पळोवन आनी हाकाय न्हय मात्र कोडयाळच्या परिसरांत होन्नावर तावन जावन दी, बेंगलोर तावन जावन दी, बॉम्बे तावन येवन हांगासर रावून ह्या रेतीर भाग घेतलेले कितलेशे लोक आसात आनी थंयसर आमी रेतीर मांडून हाडटना सडता जावन कितें म्हणटात म्हळ्यार आतां म्हाकाच एक पाद्रा रेतीरेक आपयता जाल्यार तो म्हणटा फादर तुमी असल्या दिसा आमच्या फिरगेजेंत रेतीर आसा, रेतीर या म्हणटा. तो काले विशयी कितें म्हणून आमकां कांय सांगना, हांव कितें प्रीच करता ती रेतीर त्या लोकांक जाता. पूण हांगा आमी पुणशेताक आपयतना तशें न्हय, आमी जे कोणाक रेतीर दिवंक आपयता तांकां पयलें सांगता की आळे हो जावन आसा ह्या वर्साचो विशय आनी असले आमकां विशय जाय म्हणून आमी तांचे लागीं सांगता आनी ताचे वयर आमी ती रेतीर मांडून हाडटा. सडताव जावन 3 दिसांची रेतीर आसता. आमी सडताव जावन बायबलांतलें एक पुस्तक घेता. सो हे एका पुस्तकांतले मेन विशय जराल विशय घेवन ते दिसाक सुमार 3-4 शिकोवन दिवंक साध्य आसा. मिसाचो सरमो जावन दी, उरले शिकोवन जावन दी, हे सकट शिकोवन त्या एका विशयाचेर मांडून हाडटा. ते म्हळ्यार एकच विशयाचेर मारल्या वेळार एकडेच कोंडले वेळार उदक मेळटा न्ही, 4 कडेन बांय कोंडल्यार उदक मेळना. सो अशें एकच विशय दामून सांगतना ते मोतीन कंचता. सो त्या लेकार आमी थंयसरी तसली वेवस्था मांडून हाडटा आनी त्या देखून जायते कडचो लोक येता आनी तो एप्रिशिएट करता. हय, बेकानाकाडाची रेतीर म्हळ्यार ती मस्त फामाद लोक मस्त पयशिल्ल्या सुवात येता ते येवचे आमी आयकलां आनी सोशल मिडियाचेर तांणी येवचे आनी साक्ष दिवची ती सगळें आमकां कळटा. ते खंय तावणे आयल्यात कशें पावल्यात म्हणलें. आतां ही रेतीरेची गजाल जाली आनी प्रमुख फेस्तांची गजाल तुमी सांगली आनी वार्षिक परबेची गजाल सांगली. हें सगळें सोडून सगळे वर्स थंयसर भक्तीपणाक लोक येते आसता आनी लोकांक एक आसता आमी फेस्तांक मात्र गेल्यार आमकां कुमसारांक पाद्री मेळटात या मिसा आमकां जाय जाल्ल्या वेळार मिसा मेळटात म्हणून. पूण थोड्यांक त्या वेळार येवंक जायना. आतां एस्पेशली भायल्या गांवांत आसची तांकां ताची सुटी आसता, या बॉम्बईंत आमचो लोक जायतो आसा, या आमच्या लागशिल्ल्या दिसेजेनी आसता, तांकां पुरा एक आसता केदालां वचयेत, कुमसारां केदालां जावयेत आनी मिसां केदालां जाता थंयसर म्हणून. ह्या विशीं एक झलक आमच्या लोकांक दिवची तर, आमच्या विक्षकांक, आमच्या भक्तिकांक दिवची तर कितें सांगूं येतात? बिकरनाकट्टे बाळूक जेजूच्या टेम्पलाच्या बगलेगत आमच्या कोवेंत आसा, कर्मेलीत फ्रादींच्या कोवेंत आसा आनी हांगा कोवेंतान आमी फ्रादी आसा. आमचे भाव आसात थियोलॉजी देवशास्त्र शिकचे भाव आसात ब्रदर्स, तशेंच आमी फ्रादी आसा. आमी 13 जाण पाद्र्याक आसा, थोडे मलगडे आसात आनी तशें जाल्ल्यान आमकां लोकांच्या गरजेक पावोवंक एक अवकाश मात एक साध्य जाता. देखून सदांय हर एका दिसा प्रत्येक जण हप्त्याच्या दिसा आमी सकाळी 9 तावन 12:30 वरां म्हणसर एकलो याजक पुणी जावंक पुरो कुमसाराक, जावंक पुरो वेहिकल ब्लेसिंगाक, जावंक पुरो कावन्सिलिंगाक, जावंक पुरो आनी खंयच्याय गरजेक एक याजक तयार आसा. तशेंच दनपार उपरांत 3 तावन 6 वरां पर्यंत तयार आसता. हे रेगुलर जावन चिंती ताच्या मोदें कोण एकलो आयलो, वेळ चुकोवन आयलो, त्या दळाय आमी जायते प्रयत्न करता एकलो मणी वचोन खाली येता आनी निराशेन फाटी वचोंक नजो म्हणून आमचे फ्राद प्रयत्न करतात. तशें जाल्ल्यान जायत्या लोकांक एक बरो मनोभाव आसा. आमी थंय गेले तर जाल्यार खंडी जावन पाद्र्या पावतात. थोडे फावटी डायरेक्ट जावन कितें तांकां आशा आसा ती आमच्यान पुरयसूंक जावची ना. धाकल्याक बिजी आसतना कावन्सिलींग करूंक आमकां ते अवकाशय मेळचो ना, म्हळ्यार जागोय
इल्लो उणो आसा आनी तेशी जाताना कावन्सिलींग करूंक साध्य जायना पूण कावन्सिलींग आगत म्हणून अपॉयंटमेंट काडून आयलें तर जाल्यार आमचे याजाक तयार आसात तशें विविध सण दाखल्याक क्रिस्मसाक तयार जावन हर एका फिरगजेंत सडाव सक्कड फिरगज्यांनी कुमसार आसतात पूण आमी आतां थोड्यांक फिरगजे वचूंक कश्ट जावंक पुरो आनी कितें कारण आसा जावंक पुरो या गेल्ल्या ते दळा याजाक नातुलो जावंक पुरो त्या खातीर म्हणून श्रायना भितर पुणशता भितरच आमचे 2 जण पाद्रे आप सकाळीं तावन सांजेर म्हणसर आसले आनी जायतो लोक कुमसाराक आयलो सो आमची एक आशा पीपल फ्रेंडली लोकांक कितें गरज आसा ती आमच्यान कितें पुरयसूंक साध्य जाता ती आमी केली तर जाल्यार देवाचे आशिर्वाद नाही मात्र आमकां मेळटा तांच्या बाबर तांचे एक मुखार येवंक तांकां अवकाश जाता देखून हे एक आमी ल्हानशे प्रयत्न आमी करचे तशें पळय पीपल फ्रेंडली म्हणून सगळ्या संवसारा कळीत आसा म्हळ्यार कार्मेलीत ह्या जाग थंयसर गेल्यार पाद्रींक या मेळनासतना फाटी आयिल्ले कोणी नात कोणी तरी एक पाद्राव त्या वरांडार त्या ग्राउंडार थंयसर आसता पळोवंक मेळटा दुसऱ्यान थंय जाय तितलो जागो आसा वाहनां पार्किंगाक आनी गेल्ले तक्षण तूं कित्याक आयिल्लो या हांगा जागो ना फाटी वच म्हणून खंय सांगचें नात कित्याक म्हळ्यार थंय विशाल एक परिसर आसा थंयसर बसयेत मागणे करीत अशें सगळ्या रितीनी लोकांक काल म्हणटा लागीं हाडचें आनी मोगाचें पूण शेत जाल्ल्या वरवीं आज दिसान दीस ह्या शेताक पूण शेताक घेवचो लोकांचो सामको वाडताय आसा हर एक दीस आनी अक्रिस्तमांव आतां हे म्हाका एक विशेश जावन विचारीचें जालें आतां सडवत आमी इगर जो म्हणटा आसतना आतां समाज तशें जाला वांटे फांटे जाल्या पूण भिकार नाकाट्यान येदोर म्हणटा तशें ना भिकार नाकाट्याक हप्त्या मध्ये आमी वेतांव तर आमकां जायतो अक्रिस्तांव लोक येवचो मेळटा हे एक अक्रिस्तांवांक तुमच्या कुशीन वडचें म्हळ्यार तें तुमी वडचें म्हण न्ही तें एक प्रेरण एक देवाचें एक बेसा म्हणीत तें कशें साद जालें तुमकां हे अक्रिस्तवांक म्हणणे तुवें म्हळें थंय वडचें म्हणून हांगासर आमी जावं अक्रिस्तवांक जावं क्रिस्तवांक ओडूंक प्रयत्न केल्ले ना येदोळ जायते फावटी थोडे कडेन अशें घडता ओडचें प्रयत्न घडता पूण हांगासर आमी ओडूंक ना येदोळ कोणाकय ओडूंक ना पूण ताणेंच ओडलां जेजूनच ओडलां तें क्रिस्तवांक मात्र न्ही अक्रिस्तवांकय ताणेंच ओडलां सो जायतो लोक थंयसर येता प्रत्येक जावन अक्रिस्तवां कितें म्हळ्यार आनी तांकां दुसऱ्या वटूक आयडेंटिफाय करूंक नाका ते कितें म्हळ्यार ते येतात मागणें करतात आनी फाटीं वतात धाकल्याक ब्रेस्तराचें बाळूक जेजूच्या नोवेनाचो दीस आनी त्या वेळार सकाळीं 4 वरार आमची गेट उक्ती जाता सो थोडे फावटी हांवें पळयलां थोडे फावटी आमचे वॉचमॅन आसल्या वेळार हांवेंच वचून गेट उक्ती केल्ली आसा आनी बागलां उक्ती केल्ली आसात सकाळीं 4 वरार थोडे फावटी दोड्यांनी धांवन येवचें आसा आनी त्या दिसा आमी हरशेच्या दिसांनी 10 वरार आमचे पुणशेताची गेट बंद करता आनी ते वेळ गेट बंद करता म्हणटाना थंयसर धांवन येवचें आसता आनी आसात परच्या क्रिस्मसाच्या दिसा आमी पळयलें जाल्यार मस्त जाणां आयिल्लीं क्रिस्तांवचीं म्हणालीं फादर हांगा मात्र इगर्ज ओपन आसा सो न्हय मात्र क्रिब्ब पळोवंक मात्र इगर्जेन वचून मागोवंकय आमकां अवकाश मेळ्ळा जायते कडेन तसली फेसिलिटी नासली पूण हांगासर आनी स्पेशली क्रिस्मसा दीस इतलो अक्रिस्तांव लोक आयिल्लो गे थंयसर इगर्जे भितर वयचें थंय मागणें करचें हांगा ग्रोट्या लागीं वयचें थंय मागणें करचें मागीर क्रिब्बा कडेन वचून थंय मागणें करचें आनी आमी हर एक वर्सा ते क्रिस्मस स्टारांक कॉम्पिटिशन करता तांची सोबाय सागची आनी अशें जायतो अक्रिस्तांव लोक थंयसर येता आनी तांचे इतल्याक मागणें करून वता आनी जायते फावटी अशें येवन तांणी मेळिल्ल्या त्या एका बेसांवा खातीर अर्गां दिवचें असलें एक आमकां पळोवंक मेळटा भोव खुशाचें म्हळ्यार आनी एक गजाल जालें म्हळ्यार आतां परच्या हांवें म्हळें वज्यांच्या पुरशांवाक जायते हिंदुवांच्यांनी वजीं हाडलीं थोडे फावटी चेंडे हाडून ताचें म्युजीक घालून तांणी येवचें आसता आनी वज्यांचो पुरशो वाडचो आनी एकलो मानेस्त हिंदुवांचो तो कितें करता म्हळ्यार हर एक वर्सा आमकां पटाक्यो फुगोट्यो हें करता तो सो आमी ताका नाका म्हूण सांगल्यार कित्याक ಪರಿಸರಕ್ಕೆ ते आवाज आणि ते ಮಾಲಿನ್ಯ जाता सांगल्यार ಇಲ್ಲ ಫಾದರ್ ಇದು ನನ್ನ ಹರಕೆ ಬಾಲಯೇಸುವಿಗಾಗಿ ನನ್ನ ಹರಕೆ ಪ್ರತಿ ವರ್ಷ ನಾನು ಕೊಡುವುದಿದೆ म्हणून तो ताचे एका स्ವಂತ कुशेन अशें करता सो अशें आमी विचारिनासतना बाळका जेजूच्या मोगान ताच्या वयल्या भक्तीन अशें पुणशेताक येवचें भेट दिवची आनी हांगासराच्या धर्मीक कार्यांनी भाग घेवचें आसता आनी ह्या दिसांनी स्पेशली दनपाराच्या जेवणाक आमी कांय अशें पब्लीक एनावन्समेंट करूना अन्ना संतर्पणे आसा म्हणून पूण आमच्या लोकांक कळीत आसा आमी भितर आयल्यांक सांगता वय आतां मीस जाल्ले उपरांत जेवण आसा जेवणा वचा म्हणून पूण हिंदुवांचो लोक थंयसर येवन ह्या जेवणांत भाग घेवचें आनी तें प्रसाद म्हूण घेवचें आनी घरा हुशार नासलेल्यांक बांदून व्हरचें अशें आसा
हय, ती एक बरी एक दस्तूर म्हळ्यार असलें एक पूण शेतांत असलें एक असलो मनोभाव असलें एक माहोल ती आमी क्रिएट केल्यार त्या समाजाक तें ताचें बरेंपण लाभतलें म्हणून आमकां तें सांगूंक धीरान सांगयता आमकां. आनी भिकार काट्टे पूण शेतांत तें काम जाता म्हणची गजाल ती आमकां सर्वांक हेम्याची गजाल. आतां भिकार काट्ट्याच्या आमी धार्मीक संगती विशयान उलयल्या, बाळूक जेजूचे पूण शेताचे धर्मीक कार्यावळ, थंयसर आमची धार्मीक कार्य आनी ध्यानाचें तें वातावरण हें सगळें विशय उलोवण जालें. हाच्या भायर बाळक जेजूचे पूण शेत भिकार काट्टे हें साहित्यीक रितीन, सामाजीक रितीन, सांस्कृतीक रितीन ह्या सौर गजाल्यांनी चड मुखार आसा आनी मुख्य पंक्तेर आसा. आनी ह्या गजाल्या खातीर हें पूण शेत तवळ तवळ खबरेर जाल्लें आसा. ह्या विशयात एक मोठी झलक दिवची तर. वय भक्तीपण सांगताच आनी एक विचार म्हणले बरी जेजूनी सांगला पळय म्हजो मोग कर तशेंच पेल्याचोय मोग कर. सो हांगा धार्मिकताय आसा, सांगाचेच सामाजीक काळजेची कार्यक्रम चलते आसात. ह्या भाशेच्या त्या एका लेखार आमी घेतलें जाल्यार नमन बाळक जेजू म्हणजे एक पूण शेताचें मॅगझीन आसा. आतां पूण शेताचें मॅगझीन म्हणटना सदांवत चिंतप आसचें तातूंत साक्स मागणी मागीर कांय धार्मीक आचार विचार आसतले म्हणून. पूण आमी पूण शेताचें मॅगझीन सुरू केल्ल्या दिसा तावन तें केवळ धार्मीक मात्र न्हय, इट्स ए सोशल रिलिजियो मॅगझीन. सो धार्मीक सांगताच सामाजीक काळजेचे मागणे आनी जायते फावटी असलें एक वाकणणेचें उतर आयकूंक मेळ्ळां की दुसऱ्यांनी आपडनातले विशयी आमी आपडून ताचे मुखांतर सामाजीक जागृती हाडलेली आसा. सो त्या अंतर आमी तशें मुखार आसा. आनी एक भुरग्यांक तवळ तवळ कॉम्पिटिशनां मांडून हाडन तांकांय ह्या भाशे वयर मोग हाडूंचो तशेंच तांची टॅलंटां उर्जीत करचे तसले अवकाश आमी करून दिल्यात. धाकल्यांक काणी कांता म्हणून आमी भुरग्यांक काणी सांगचो एक स्पर्धो आसा करून. पयलीं जाल्यार व्हडली माई काणी सांगताले, आतां व्हडली माई काणी सांगूंक व्हडली माई गोत्त ना बाबर नातरांक तसले एक अवकाश ना. पूण हांगासर आमी कितें करता म्हळ्यार ह्या स्पर्ध्या मुखांतर जे कितें व्हडली मांयच्यो काणी आसात त्यो आमच्या माध्यमांत येवचे बरी तसले एक प्रयत्न केल्ले आसा. आनी फाटल्या दिसांनी क्रिसमसा वेळार आमी स्टार कॉम्पिटिशनां मांडून हाडलेलें, क्रिएटीव स्टार कॉम्पिटिशनां, आनी तातूंत जायतीं स्टार्स आयिल्ले आसात. आनी आमी ड्रॉईंग कॉम्पिटिशन मांडून हाडलेलें, एक फॅमिली क्रिसमस फॅमिली पोस्टर. सडता जावन कॉम्पिटिशन म्हणल्यार एकल्यान पार्टिसिपेट करचें आसता, पूण हांगासर कुटुंबाच्या सांद्यांनी सांगाता येवन थंयसर तांणी ह्या स्पर्धांत भाग घेतलेलो आसा, आवय बापूय आनी भुरग्यांनी. ताचे उपरांत आमी इन्फंट जिजस ड्रॉईंग कॉम्पिटिशन मांडून हाडलेलें आसा आनी थंयसर बाळक जेजूचे इमाज वा ते पितूर सोडोवचे स्पर्धो तशें चल्लेलो आसा. अशें विविध तालंतांक उर्जीत करचें एक काम थंयसर चलतें आसा. आनी कार्मेल किरण मिडिया म्हणचें आमचें यूट्यूब चॅनल आसा आनी थंयसर न्हय मात्र शर्माव न्हय मात्र साक्स बदलाक समाजेन कोण नांव जोडलेलें आसा, कोण साधन केल्लें आसा तांकां पळोवन तांची एक झळक दिवची, तांची वळख दिवची, असलें एक कार्यक्रम थंयसर चलते आसा. त्या सांगता ह्या फावटी पाद्रापान येदोळचो उल्लेख केले. कुर्साचो सांजवांव सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस हाका सांत म्हणपा सारन 300 वर्सां संपतात आनी ताका पवित्र सभेचो दोतोर म्हूण परगटून 100 वर्सां चलतात. पवित्र सभेचें चरित्र आमी पळयलें जाल्यार केवळ 30 आनी 7 जाणांक मात्र पवित्र सभेचो दोतोर म्हूण परगट केला. जायते सांत आसात पूण तातूंत 30 आनी 7 जाणांक मात्र पवित्र सभेचो दोतोर म्हूण सांगला. आतां दोतोर म्हळ्यार ताका एका संगती विशयांत 37 जाणवय आसची. PhD म्हळ्यार तशें न्ही, दोतोर म्हळ्यार तशेंच. सो हातूंत जाल्यार धार्मीक संगतीन जाल्यार ताणें तसली एक उंची शिकोवण दिल्ल्याक मात्र असलें एक बिरूद मेळटा. आनी आमकां कार्मेलितांक व्हड एक अभिमानाची गजाल कितें म्हळ्यार आमकां कुर्साचो सांजवांव आसा, आविलाची सांत तेरेज आसा, जेजूचें ल्हान फूल सांत तेरेज आसा, हांकां तेगांकी सांत म्हणून पासारला, ह्या दोतोर म्हणून पासारला. पवित्र सभेचो दोतोर डॉक्टर ऑफ द चर्च म्हणून परगटला. आनी ह्या 30 आनी 7 जाणांत 4 स्त्रियांक मात्र डॉक्टर ऑफ द चर्च म्हणून परगटला. आनी ह्या 4 दोगां कार्मेलीत. आविलाची सांत तेरेज स्पेनाची कुर्साच्या सांजवांव सांगता आमची कार्मेलीत व्हड सुदारण केल्ली. आनी एकली फ्रांस गांवची
जेजूचे ल्हान फूल सांत एरेज आनी तिका सांत म्हणपासान आदल्या वर्सा 100 वर्सां जाली. सो आदल्या वर्साचें फेस्त आमी आचरण करतना तिच्या शिकवणेचेर फेस्ताचे विशय मांडून हाडले. ह्या वर्सा कुर्साच्या सांजुवांक 2 जुबल्यो, एकाच वर्सा 2 जुबल्यो, एक सांत म्हणपासान 300 वर्सां आनी एक पवित्र सभेचो दोतोर म्हूण परगटून 100 वर्सां, अशें 2 जुबल्यो ताचे वयर आमी शिकोवन मांडून हाडल्या. अशें 300 आनी 100 सांगाता घालतना 400 जालें. सो आमी चिंतलें की ह्या एका जुबलेवाच्या वर्सा 400 भुरग्यांक 10,000 लेखान स्कॉलरशीप दिवचें म्हूण. आदल्या वर्सा आमी सांत तेरेजाक सांतीन म्हणपासान 100 वर्सां जाल्ल्या लेखार आमी 100 भुरग्यांक म्हूण एनावन्स केलें. पूण आमचे ते येवच्या भक्तिकांनी इतलें उदार म्हणून दाखयलें की सुमार 280 जाणांक आमकां हे स्कॉलरशीप दिवंक साध्य जालें. आतां ह्या फावटी खंडी जावन हांगासर येवचो लोक आमचो हात सोडिना म्हणच्या त्या एका कॉन्फिडन्सार आमी येदोळूच एनावन्स केलां 400 भुरग्यांक ह्या फावटी तशेंच 10,000 लेखान स्कॉलरशीप दिता म्हणून. सो असलें एक थंयसर समाजाचें अभिवृद्धीचें काम चलता. त्या भायर कॅन्सर पिडेक, मागीर गर्भांचे खातीर, मागीर डायलिसिसा खातीर अशें भलायके गरजे खातीर लोक येवंचो आसा आनी तांच्या गरजे प्रमाणे आमी तांच्या गरजेक पावता. भोव बरें. जें कितें भक्तिकांनी दिल्लें तें फाटी भक्तिकांक दिवची एक वेवस्था, भोव अपुर्बायेची वेवस्था आनी जें आसा तो हांगासर दिता आनी तुमी जें कोणाक ना, कोणाक ताची गरज आसा, निडी म्हणून कोण आसात तांकां तुमी दितात. मर तें बायबलांत सांगलें बरीस, आमच्या बायबलांत आसा पळय, जें आसलेल्यान दवरचें आनी तें नातल्या लागीं ताणें वांटून घेतलें म्हणलें. ती एक सांगणी तुमकां भोव चड लागू जाता म्हणून चिंतता. आनी फाटल्या वर्सांत हांव तुमी हें निरंतर हें कार्यक्रम, हें कामां असली करते आसात. शाबासकी तुमकां, कित्याक म्हळ्यार एक विशेष कार्यक्रम हे आनी सडवत आमी अशें आयकुचें उणें, सडवत दाण येवचें आसता. मागीर तें कितें जालें म्हणलें म्हणना, सडवत आमकां आतां आजकाल म्हळ्यार काय पर्पज आसता, इगर्जेंत अभिवृद्धी कामां जावंक आसता, तें जावंक आसता, हें जावंक आसता पूण तुमी फाटी लोकांक दिवचें, लोकां तावन काण घेवचें, लोकांक दिवचें. सो भिकारणा खाट्यांत आमी दान दिल्यां तर आमी आमची काणीक ती 1 रुपया जावन दी या 1 लाख रुपया जावन दी, ती घाल्यार फाटी त्या गरजेवंताक पावता म्हणल्यार हें एक श्रेश्ठ उदाहरण. आनी ह्या फावटी तुमी 400 जाणां भुरग्यांक न्ही, 400 जाणां भुरग्यांक रुपये 10,000 लेखार स्कॉलरशीप हांगा तावन फावो जाता म्हणल्यार हें एक व्हडली गजाल. कित्याक म्हळ्यार हे पब्लिसिटी काही ना ह्या विशयांत. खंयसर तुमी पत्र आनी माध्यम आनी ह्या विशयांत गाजोवंक वचनात. हांव चिंतता अशें रिवील करचें हांगासर आमच्या पॅनल डिस्कशनाक येवन मात्र. सो अभिनंदन तुमकां. असली कार्यक्रमां निरंतर जावन दीत. ह्या खातीर भिकारणा काट्टे लोक येते आसा आनी मुखल्या दिसांनी भक्तिकांचो सांको सोडून दी. जें कोणाक ह्या विशीं कळीत ना आनी भिकारणा काट्टे कोणें येदोल म्हणसर विजीट दिवना, हो एक भांगराळो अवकाश. कित्याक म्हळ्यार बरेपण जावचो जागो, बरेपण आसचो जागो आनी बरेपण आशेवचो जागो, ह्या जाग्याक तुमी येजे म्हणली आमची एक विनंती. आतां फादर, आतां येजे म्हणटा आसतना लोक येवंक तयार आसा आनी जायतो येता आसा. मस्त पयस तावन लोक येवंचो आसता. कासरगोड तावन जावंक पुरो. कासरगोड आतां तितलें पयस ना, वाहन सौकर्य आसात, पूण इशीन कारवार, गोंयां, आमच्या मैसूर, बँगलोर तशीं तावन आयिल्ल्या लोकांक एक समस्या आसता. कित्याक म्हळ्यार आमी कोड्याल वेता पूण आमकां थंयसर रावूंक विशेश कोणी वळखीचे नात. आमकां फेस्ताक वचाचें या एका मिसाक वचाचें, भिकारणा काट्टेंत रावची वेवस्था आसा. कित्याक म्हळ्यार पयस तावन आमच्या मंगळुरांत उणें, भायल्या सुवातांनी पुरो पुण्यक्षेत्रां म्हळ्यार आल्ली वसती वेवस्था इदे म्हणल्यार एक कल्पना आसता, एक परिकल्पना आसता. असले एक परिकल्पना बाळकृष्णच्या पुणशेत भिकारणा काट्टे हांगासर आसा की? तुवें म्हणलें बरी, भायलो लोक ह्या दिसांनी चड येते आसा. प्रत्येक जावन गोंयांत आमी पळयलें जाल्यार जायतो लोक थंय तावन येता. दुसरे कडेन वेचागी आतां हांगा ह्या पुणशेताक येवंक तांणी सुरू केलां आनी असल्यांक न्हय मात्र गोंयकारांक कोणाक येवन हांगा रावोंक जाय. हांगासर आमचें एक यात्री निवास म्हण आसा आनी थंयसर रावची वेवस्था आसा. खंडी जावन जे कोणाक पयस तावन येवंक जाय हांगासर रावयेत. आतां परचे पोर एकली स्त्री बॉम्बे तावन आयल्या. सो नोवेनाच्या फर्स्ट दिसा तावन धरून फेस्ताचो निमाणो दीस पर्यंत हांव हांगा रावता म्हणून सांगलां आनी अशें येवचें आसात. सो आयिल्ल्यांक हांगासर रावोंक अवकाश आसा. दुसरी एक गजाल, आतां एक रिवाज स्टार्ट जाल्या. वाड्याघरांनी सांगाता येवचें,
फिरगजगारांनी सांगाता येवचे नातल्यार एका क्लब्बान सांगाता येवचे एका कुटुंबाच्या सगळ्यांनी सांगाता येवचे अशें आनी सांगाता येवचे आनी पयले प्री बुकींग केल्यार मिसाची वेवस्था म्हणल्यार तांणी येवच्या टायमार थंयसर मीस आसाचें म्हणना व्हडलो एक संख्या एक 50 जाण 100 जाण 150 जाण सांगाता येता जाल्यार बसान येता जाल्यार असल्यांक तुमी कशें कॅटर करता म्हणल्यार तो त्या शब्दाच्या अर्थान न्ही कशें तांचे धार्मीक भक्तीक गरजेक तुमी पावतात या हांगासर तशें येवच्या लोकांकी अवकाश आसा आनी येदोळूच लोक तशें येते आसा स्पेशली भुरगीं पिकनिका वेळार हांगासर येवचें तांणी थंयसर सकाळीं येवन ब्रेकफास्ट करचें आनी ताच्या उपरांत थंयसर ग्रोट्टे लागीं वयचें पुणशेता भितर येचें थंयसर इल्लो वेळ करचून मागीर उपरांत आनी दुसऱ्या जाग्याक वयचें आनी हें तांच्या गरजे खातीर येता जाल्यार थोडीं पुणशेताच्या विजिटे खातीरच म्हूण येवची भुरग्यांक घेवन टिचरांनी इस्कॉलाच्यांनी येवचें आसता मागीर भायलो लोक प्रत्येक जावन आदल्या वर्सा जायतो लोक आयिल्लो कित्याक पुणशेतांक भेट दिवचे आनी थंयसर भक्तीपण आदारिचे अशें मतीन दवरनी एका इगर्जे जावन एका इगर्जे भेटेक वयचें जायतो लोक तुवें म्हणलें बरी फिरगजगारां आयिल्लीं संघ संस्थेतावन आयिल्लीं वाड्या घरां आयिल्लीं क्लब्बातावन अशीं आयिल्लीं तीं आयिल्लीं आसात आनी आयिल्ल्या वेळार आमी कितें करता म्हळ्यार जायत्यांक आमचें पुणशेत पळयलें जाल्यार ते पुणशेताचें सगळें बिल्डिंगच ती वास्तुशिल्पाच एक दोतोन कितें म्हळ्यार जस्ट सांगचें जाल्यार एक दोन विशय आतां पुणशेताक आमचें पळयलें जाल्यार आर्चेस आसात 5 आर्चेस आसा ते 5 आर्चेस कितें म्हळ्यार देवाची 5 बोटां सो त्या आर्चेच्या वयर ग्लोब आसा आनी तातूंत आमकां सांगता की आमचो संवसार देवाच्या हातांत आसा सो त्या ग्लोबाच्या वयर कुरीस आसा सो कितें सांगता म्हळ्यार जेजून ताच्या कुर्सा मुखांतर हो संवसार सोडयला म्हूण आनी भायर तावन पळयलें जाल्यार हें सगळें कन्स्ट्रक्शन सगळें बिल्डींग पुणशेत बाळूक जेजूच्या माथ्यारासच्या कुरोवच्या त्या एका हातून बांदला आनी हांवें म्हळें हे 5 आर्चेस आनी ताचे वयर असो ग्लोब आनी कुरीस पळय आमकां कितल्या आशावादीन जिवंक एक प्रेरण जाता आमी कितलेय कश्ट आसूं दी कितलेय नश्ट जावं दी पूण आमचो संवसार आमी जेजूच्या हातांत आसां आनी जेजून आमकां सोडयला म्हणटना ती एक शिकोवन आनी ताचे उपरांत जावं पुरो ती जनेलां हें बाळूक जेजूचें पुणशेत जाल्ल्यान सकड पुणशेतांत आसची जनेलां बाळका जेजूच्या पयलें म्हळ्यार तो जल्माच्या पयलें आनी जल्मले उपरांत ताच्या बाळपणाक लक्ती जाल्लीं गडितां थंयसर पिंत्रायलां जनेलांचेर मागीर बागलाचेर जावं दी बागला वयल्या स्टेन्ड ग्लासाचेर जावं दी मागीर थंयसर सकड ही एक दोतोन पळोवंक मेळटा आनी आयिल्ल्या लोकांक आमी ते विवरून सांगता आनी त्या जाणी सांगचें आसा ओ हें पळय गोतूच नातलें पावता इतले संगती पळय आसात गे सो तशें आमी तांकां शिक्षीत करता सो बायबलाची शिकोवण तशें दिता आनी उपरांत तुवें सांगलेले प्रमाणे जर तांणी आमकां रिक्वेस्ट केलें जाल्यार प्री बुकींग आसूं दी वा थंय आयिल्ल्या वेळार तांणी आमकां सांगलें जाल्यार फादर आमकां अशें मीस जायचें म्हळ्यार आमी मीस पेटोवंक तयार आसा जायते फावटी तांचेच याजक आयिल्ले आसात याजकान आपण हाडल्या वेळार तांकां मीस पेटोवंक आमी अवकाश करून दिता जर ताणें विचारलें जाल्यार फादर आमकां अशें आमी इतलो लोक आसा सो आमकां एक कुमसार जावंक अवकाश जाय तेंय आमी दिवंक थंयसर तयार आसा आनी असली सेवा येदोळूच दिवन आसा आमी आनी कोण मुखार येता जाल्यार तांकां असली अवकाश वा थंयसर सवलताय मेळटा माहिती खातीर तुमकां दिनवास कित्याक म्हळ्यार असली माहिती जायची जायत्या जाणांनी विचारचें आयकलां आमकां अशें पंगड जावन थंयसर वचोंक आसा असली आमकां आत्मीक रितीच्यो असल्यो सवलती ती मेळटा ती म्हणल्यार आतां तुमी त्या विशयांत सविस्तार तांकां माहिती दिल्ली आसा आतां एक विशय काल आमचो देशीचो एवकरिस्तीक पुरशांव जालो आनी काल एवकरिस्त पुरशा उपरांत ओगलीक बापायनी आमचें हें सगळें वर्स भुरग्यां खातीर समर्पण दिल्लें आसा सो तुमी स्ट्रॅटजी आनी ह्या विशयांत म्हळ्यार देशीन दिल्ल्या ह्या मिसांवा वयर तुमी स्ट्रॅटजी बांदूचे पडटले कित्याक म्हळ्यार कालच जाल्लें पूण भुरग्यां विशयान तुमी जायत्या वर्सां जावन कित्याक बाळक जेजूचें पुणशेत थंयसर तो वावर करते आसात ह्या दिशेन तुमी कितें सांगूंक शकता कितें म्हणजे टिप्पणी आसा की तुमची या बिस्पान कालच्या दिसा परगट केल्लें त्या देखून हें वर्स कशें प्लॅन करीत तें आमी आतां चिंतून पळयचें पूण हाच्या पयलें तें बाळूक जेजूचें पुणशेत म्हणटना थंयसर बाळकांक वा भुरग्यांक एक विशेश एट्रॅक्शन आसा विशेश थंयसर तांकां आशिर्वाद आसा हर एका ब्रेस्तारा म्हणजे म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तारा आमी नवें जाल्ले उपरांत भुरग्यां खातीर विशेश रितीन मागता
तांकां मुखार आपणान तांचेर हात दवरून मागचें, तांच्या गरजां पसत मागचें. तीं भुरगीं थंयसर नात जाल्यार तांचे आवय बापूय येतात. भुरगीं इस्कॉलाक गेल्लीं आसा, रेका ब्रेस्तार तांकां येवंक जायना, सो तांचे पसत आमी मागता. आनी अशें मात्र न्ही, ल्हान भुरगीं जल्मले वेळार बाळशांगान थंयसर आल्तारी मुखार तांणी अर्पुचें. कित्याक म्हळ्यार जायत्यांक भुरग्यांचें देणें नातिल्लें आसता, तांणी बाळका जेजू लागीं मागोवन तांकां मेळिल्लें आसता. सो त्या वेळार थंयसरान भुरग्यांक तीं समर्पितात आनी आमी थंयसर आसतना वांजेल रजार करता, तांकां आशिर्वाद दिता. आनी उपरांत नोवेनाच्या ह्या वार्शीक फेस्ता वेळार नोवेनाच्या दिसांनी आमी पळयलें जाल्यार सोनवार केदाळ येता पळय. आतां ह्या फावटी परवां सोनवार येता, हांव चिंता 10 तारीख ती. सो 10 तारखेचो दीस प्रत्येक जावन हर एका वर्सा सोनवाराचो दीस आमी भुरग्यां खातीर नमियारलो जावन आसा. आनी भुरग्यां खातीर विशेश मीस सांजेच्या 6 वरार आसता, तें उक्त्या मैदानार. आतां नोवेनाची पुरा मिसां पुणशेताच्या भितर चलची, पूण भुरग्यांच्या दिसा भुरग्यांचे मीस भायर उक्त्या मैदानार आसा. आतां तुमकां कळटलें, उरलीं मिसां पुणशेता भितर आसात, भुरग्यांचे मीस भायर आसा म्हणटना पुणशेता भितर तांकां रावंक जागो जायना. सो कित्याक तितलो भुरगीं आसतात आनी त्या देखून आमी तें उक्त्या मैदानार करता. आनी तें एक मिनी फेस्त म्हणयात, कित्याक सगळो गुडोत्सव त्या भुरग्यान बरोवन आसता. आनी भुरग्यांक समजोवचे भशेन तांकां काणयो सांगून घे, सवालां विचारून घे, त्या दिसाचो शर्माव भुरग्यांचो शर्माव आसता. सो तशें एक तांचे पासून ते एक विशेश नोवेना वेळार आमी तांकां नमियारलो आसा. तशेंच फेस्ताचो एक दीस थोडे फावटी रजा 14th आसता, थोडे फावटी रजा 15th आसता. सो खंयच्या वर्सा खंयच्या दिसा रजा आसा ती आमी मोतीन दवरून रजाचो दीस भुरग्यां खातीर फेस्त म्हणून आमी आचरण करता. सो थंयसर आमी भुरग्यांक महत्व दिता. आनी हांवें येदोळसो सांगलेले प्रमाणे जायतीं जाणां हांगासर भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आदार मागून येतात. सो आमी आयिल्ल्या कोणाकय पाटी धाडिना. सो आनी हांवें येदोळ सांगलें, ह्या वर्सा आमी 400 भुरग्यांक स्कॉलरशीप दिवचें येवजण आसा आनी तेय ताचे फलानुभावी भुरगेच. सो त्या रितीन आमी भुरग्यांक उरली आनी आमी प्लॅन करचे. आमी पोरून फेस्ताक तयार जावन अशें भुरग्यांच्या दिसा म्हणून तांकां मिसाच्या की पयले एक घंटो बरो एक्टिविटीज दवरले, एक पदां शिकोवन आनी कितें ल्हान. आनी आमी चिंतले आमच्या हॉलान तांकां आटापोवंक जायत म्हणून. काय एक चड म्हळ्यार 100-200 भुरगीं हॉल पॅक्ड फूल. म्हळ्यार आवय बापायक तशें भुरग्यांक केन्ना आमी हांगा बाळका जेजूच्या पुणशेतांत अवकाश आसा म्हणटना फाटीं मुखार पळयनात, कितलो सॅक्रिफायस करून जाल्यार ती येवंक तयार आसा. कितले पयस जावन बिरमत आयिल्ली, आमकां ती बिरमत दिसली. आमकां म्हळ्यार इतलीं भुरगीं आसल्यार आमकां समान तांकां अवकाश दिवंक जावना. देखून थोडे फावटी तेय कश्ट जाता, बेन दिसता, एनावन्स करतना बेन दिसता, आमच्यान फावोवंक जाता. ते त्या जाग्याचे त्या पुणशेताचे सकत अशी आसा, त्या खातीर लोक येता आनी तांकां बरेंपण मेळटा. त्या खातीर ती पातळी तांकां थंय आसा. आतां सगळें हें धार्मीक वातावरण आसा, तेंचें भक्तीपणाचें वातावरण आसा, हें सगळें सांबाळचें थंयसर तुमचें कार्मेलीताचें कोव्यांत आसा. आनी थंयचेच पाद्री, थंयचेच याजक, थंयचेच ब्रद्ध धार्मीक भाव हांगासर भक्तिकाच्या गरजांक पावतात. आसा ह्या कोव्यांता विशीं तितलें सांगाय, एक मोठी माहिती आमकां. हें कोव्यांत आमकां स्वातंत्र्य मेळिल्ल्या वर्सा आमचे बेल्जियमचे फ्रादी केरळांत हांव तशें गोंयांत हांव येवन हांगा जागो घेतिल्लो 1947. पूण एक स्थापीत जाल्लें सादारण एक 50 आनी 2 इसवेंत. तशें येदोळस 500 वर्सां लागीं आमी पावल्या. आनी हांगा सुरवेर खंडी जावन कळीत आसा जायत्यांक बोरगूड आसुल्लो. आनी हांव ह्या कोव्यांताक जॉयन जातानाय गादे आसले, आमी तरकारी करतले. आतां कितें आमी वेहिकल पार्किंग करता तरकारी करतले. हांव हें श्राईन आतांचें कितें पुणशेता तें नातिल्लें. ते भितर आतां आमी कुमसाराक वेता पळय, थंय आमचें कॉपेल आसा, तें तशेंच आसलें. वार्षिक फेस्त थंय जातालें भितर. आनी वार्षिक फेस्ताक 35, 40, 50 लोक आसतना हांव ते जावन जॉयन जाला. आनी लोक चड नासलो. पूण ताच्या उपरांत 90 आनी 7 इसवेंत 97 ते नवे हें जाल्या उपरांत जायतो लोक 96, 97 चड स्प्रेड जालो. पूण आमचे कोव्यांत 500 वर्सांत हांव थंय आसा. आनी आमचे मौन रितीन आमचे हजरपण आसले. आमच्या मलगड्या फ्रादींनी व्हडले कले शिकपा संस्थे बांदूंक नात, पूण ते मागण्यांत मस्त गुंडायंत आसले. आनी जायते म्हणटात ते मागण्याचें वातावरण आसा. म्हाका दिसता ह्या फ्रादींनी त्या मौनपणांत ती त्यागी जी न्ही तें कितें ताणें
करशिल्ले कशें एका बुयंत घाम पडलो जाल्यार थंय खंडी जावन कितें म्हणी बरें पिकता तशेंच आत्मीक जावन कितें तो त्याग आमी करता तें तेदळास फळ जाय जें म्हणना ताचो स्वाद ताचो फळ ताची पाळां सवकास अंकऱ्यो दितात आनी फुलां परमळ येवचें बरें करतात देखून हांव खंडी जावन फाती येता आमच्या मलगड्या फ्रादीनी जायतो त्याग सॅक्रिफायस मागणे वरेसांव करन त्या जाग्यार जायतें बरेंपण देवाच्या आशिर्वादा मागल्यात आतां आमी आमचे मलगडे फ्रादी आसात थोडे इल्लेशे प्रायंत 80 वर्सां वयले आसात ते आसात आमचे तरबेजचे ब्रदर्स आसात निमाणे वर्सांची तरबेज तांचे ह्या जावच्या 4 वर्सां फुडें थियोलॉजी देवशास्त्र म्हण सांगता ते शिकचे ब्रदर्स आसात ते जेपू सेमिनरींत वचून दिसाक शिकतात पूण आमचे संगी रावतात आनी कार्मेलीत आध्यात्मिकते विशयान शिकतात तशें आमी फ्रादी सांगाता एकूटाम जावन जियेता हे एक सुरू न्हय आमी कशें तुमी कुटुंबांत आसा तशेंच आमी एकामेका सांगाता जियेता सांगाता जेवता सांगाता थोडे खेळटा तशें जाल्ल्यान कितें हारबार आसा कोयंत आसा कांय व्हडलो आवाज नासतना आमच्या मदें आमी समजून एकामेका सांगात दिवन गरज पडटना कितें करन धांवून तें करन आमी करूंक शकता देखून हांव पाती येता आमकां सांगाता जियोवचेंच एक त्राण सदांच आमी एकले आसतना तें त्राण आमचें ताणें विरवण वता सांगाता आसचें तें व्हडलें त्राण आनी जें कितें मौनपणी थोड्यो संगती जातात थोडे पटी एकामेकाक आदार दिवन शिक्षीत करन सुचना दिवन थोड्यो अवलोकन करन आमकां मुखार वचूंक साध्य जालां तशें कोवेंत एक बारीक पाठिंबो सायलंट जावन ह्या पुणशताक सांगाता दवरूंक आनी विस्तार जावंक कोवेंत व्हडलो पात्र खेळून आसा तुमचे ते प्रेरणा आसा तुमचे ते मागण्याची जिणी तुमचे ते मौनूच तुमी आसचे चड आवाज करिनासतना आसचे तुमची जिणी त्या खातीर आज लोक त्या मौनपणा खातीर मौनपण वडटा म्हणटा पळय त्या मौनपणा खातीर थंयसर लोक हरिहरिणी येता आतां आखरेक आमी कार्याच्या आखरेच्या हंताक येवन पावल्या फादर स्टीफन तुमी आतां ह्या पुणशताचे निर्देशक आतां आमच्या विक्षकांक तुमचे तावन एक आपोवण या आपयला कार्मेलाक शेळयेच्या लग्न उत्सवाक ते टायटल लग्न उत्सवाक म्हणून सांगलां पूण हांगा काजाराचो संभ्रम ना पूण हांगा असो फेस्ताचो संभ्रम सो त्या कित्याक तें टायटल दवरलां म्हणून पाद्रापण येदळूच आमकां विवरचलें सो बाळका जेजूचें वार्षिक फेस्ताक नोवेन आईच्या दिसा सुरू जालां आनी 8 दीस नोवेनाचे आसात सो तुमकां सोमेस्तांक ह्या नोवेनाक हांव मोगाचें आपोवणें दितां नोवेनाच्या दिसांनी हर एक दिसा 9 मिसां आसात कशें ब्रेस्ताराच्या दिसांनी नोवेनाची मिसां आसात तशेंच ह्या नोवेनाची मिसां आसात 6 वरार 7:30 वरार 9 वरार 10:30 वरार 1 वरार सक्कड मिसां कोंकणींत आनी दनपाराचें सक्कडांक तरकारी जेवण आसा 4 वरार मलयाळम संजेर 5 वरार इंग्लीश 6 वरार कोंकणींत आनी त्या उपरांत बाळका जेजूची इमाज घेवन पुरशांव आनी तेर्स आनी 7:45 वरार कन्नडान हे नोवेनाच्या दिसांनी चलची मिसां आनी भक्तीपण आनी ह्या दिसांनी थंयसर वांजेल रजार करूंक कसकेन बेसांव घेवंक अवकाश आसा मात्र न्ही आमी ह्या पटी ह्या संताची जिणी आदारीत एक एक्झिबिशन आसा केल्लें आसा थंयसरी पळोवंक अवकाश आसा तशेंच कुमसार जावंकी अवकाश आसा ताचे उपरांत 14 आनी 15 तारखेर आमी फेस्ताचो संभ्रम चलयता 2 दीस फेस्ताचो संभ्रम आनी त्या दिसांनी 2 वरांच्या गॅपाक इतल्याक मिसां आसात सकाळींच्या 6 वरार जानेराच्या 14 तारखेर कोंकणींत मिसाचें बलिदान त्या उपरांत 8 वरार इंग्लिशांत मिसाचें बलिदान आनी 10 वरार कोंकणींत पिडेस्त आनी प्रायवंता पासत आमच्या दिएसीसचे निवृत्त गवळी बाप अदीक मनदीक दोतोर एलोशियस पॉल डिसोजा मिसाचें बलिदान भेटयतात त्या उपरांत अर्ध्या घंटेचें साक्रामेंताचें आराधन आसा आनी दनपारां सक्कडांक फेस्ताचें जेवण पूण मासाचें न्हय बदलाक तरकारी जेवण आसा आनी 1 वरार त्या दीस कन्नडांत मिसाचें बलिदान आसा सांजेर 6 वरार फेस्ताचें आनी एक दाबाजेक मीस आमच्या उडुपीचे गवळी बाप अदीक मनदीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो मिसाचें बलिदान भेटयतात दुसऱ्या दिसा जानेराच्या 15 तारखेर तो दीस ब्रेस्तार आनी परत्यान सेम टायमींग आमी फॉलो करता सकाळींच्या 6 वरार सकाळींच्या 8 वरार आनी 10 वरार कोंकणींत मिसाचीं बलिदान आसात आनी 10 वरांचें मिसाचें बलिदान कारवारचे गवळी बाप आमचे खातीर
प्रत्येक जावन भुरग्यां खातीर भेटयतात. त्या दीस भुरग्यांचें स्क्वायर आसतलें, भुरग्यांक जावन लितुर्जी आसतली आनी प्रवेश गीताकी हांवें म्हळें भुरग्यांक जावनूच ब्रास बँड आसा. आनी ताचे उपरांत सांजेर ताचे उपरांत आराधन आसा आनी परत्यान दनपारां जेवणाची वेवस्था आसा. आनी ब्रेस्तारा दीस सांजेच्या 6 वरार निमाणे मीस सोंपणेचे मीस आमच्या दिएसीसचे विगार जनरल मोन्सिंजोर मॅक्सिम नोरोना भेटयतात. आनी त्या उपरांत आमी पवित्र एवकरिस्त पुरशांवार घेवन एक पुरशांव काडटले आनी अक्रेक सक्रामेंताचें बेसांव आसा. आनी उपरांत बावटो देवरून आमी ह्या वर्साच्या फेस्ताक समाप्ती करता. सो तुमकां सोमेस्तांक ह्या बाकी उरलेल्या 8 दिसाच्या नोवेनाक तुमी जायते जाणां आयल्यात आसतली, पूण जे कोण येवना कंडी जावन तुमकां मुखल्या 8 दिसांक ह्या नोवेनाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. तशेंच वोत्तायेचें आपोवणें फेस्ताक जानेवारीच्या 14 आनी 15 तारखेक. तुमी येया, हेरांकी आपोवन हाडा आनी बाळका जेजूची विशेष आशिर्वादा तुमी जोडा. आनी प्रत्येक जावन कुर्साचो सांजुवांव हो कार्मेलीत मिस्तीक स्पेन गांवचो ताचे 2 जुबलेव आमी संभ्रमतना ह्या नोवेनाचे विशयी फेस्ताचे विशयी ताच्या शिकवणेचेर होंदून आमी मांडून हाडलेले आसात. सो ताचे तावन शिक्षीत जाया. ओके, देव बरें करूं. तुमचें आपोवणें आमी सगळ्या विक्षकांक पावलें म्हणून दिसता. आनी खंडी जावन विक्षक आजूच एक निर्धार घेतले ह्या उरल्या 8 दिसांनी आनी प्लस फेस्ताक 14 आनी 15 तारखेर व्हड्या संख्यान थंयसर पावतले म्हणलो तो भरवोसो आमकां आसा. सांगात आसा सगळ्या विक्षकां तर्फेन तुमकां सगळ्या कार्मेल फ्रादींक कार्मेल भावांक प्रत्येक जाण फादर स्टीवन फादर डीप हांगासर तुमी आयल्यात तुमकां फेस्ताच्यो शुभाशय. कित्याक म्हळ्यार थँक्यू. पूण शेतां जावचें हें फेस्त व्हडलें फेस्त. सो तुमकां फेस्ताचे शुभाशय पठयता. आनी हें सगळें कार्यावळ ही सगळे कार्यक्रम फेस्ताचे कार्यक्रम भोव बऱ्या रितीन जावन दी म्हणून आमी आशेता. ओके मोगाशानो सगळो 1 घंटोभर आमी ह्या वर्सा बाळक जेजूचे पुणशेत बिकाना काडटे कार्मेलगूड हांगासर आमच्या ह्या फेस्ताच्या कार्यावळी विशीं आमी सविस्तार रितीन हांगासर माहीत आपणायली आसा. आनी फेस्ता संदर्भार मात्र न्हय आसतना फेस्त न्हय आसल्या संदर्भारी हांगासर भक्तीपण कशें चलता, कितें कार्यक्रम चलतात ह्या विशीं आमकां हांगाच्या निर्देशक बाब स्टीफन पिरेरा तशेंच हांगाचे फ्राद आसात फादर दीप हांणी सविस्तार माहिती दिल्ली आसा. आनी तुमकां सगळ्यांक ही माहिती पावली म्हूण चिंतता. इतल्यार आमी हे कार्यक्रम हांगासर सोंपोवचो वेळ आयलो. मुखल्या सोमारा दीस दुसऱ्या नव्या विशयासोवे दुसऱ्या नव्या सैन्यासोवे हांव हांगासर परत येतलो, परत तुमकां मेळटलो. थंय म्हणसर निरंतर मनोरंजना खातीर पळयत रावा दैजिवल TV 24/7. देव बरें करूं. काल आज आणि फाल्यां